भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तन 22 143 वळ 8. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. मोगाच्यानो हो सकाळीचो वेळ जण एकल्याचो आमचो आशिर्वादाचो देसावाचो कृपेचो जावं दी. सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. कीर्तन 22 143 वळ 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. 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 हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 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 कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. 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 साम चॅप्टर 143 वर्स 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. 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 कित्याक तुका हांव शरणा येता. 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 साम चॅप्टर 143 वर्स 10. तुझी खुशी करूंक म्हाका शिकय. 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 कित्याक तू म्हजो देव.
कित्याक तू म्हजो देव, कित्याक तू म्हजो देव, कित्याक तू म्हजो देव, तुजो बरो आत्मो, तुजो बरो आत्मो, तुजो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका सोलून व्हरू, सपाट मार्गार म्हाका सोडून व्हरूं, तुजो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका सोलून व्हरू. सपाट मार्गार म्हाका सोडून व्हरूं. Psalm 143 verse 11 सर्वेस्परा, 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 तुझ्या नावा खातीर, तुझ्या नावा खातीर म्हजो जीव सांभाळ, म्हजो जीव सांभाळ, तुझ्या नावा खातीर, तुझ्या नावा खातीर म्हजो जीव सांभाळ, म्हजो जीव सांभाळ, म्हजो जीव सांभाळ, म्हजो जीव सांभाळ, तुझ्या न्यायनितीन, तुझ्या न्यायनितीन, तुझ्या न्यायनितीन, तुझ्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार, विघ्नांतलो म्हाका निवार, विघ्नांतलो म्हाका निवार, विघ्नांतलो म्हाका निवार, तुझ्या न्यायनितीन, तुझ्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. विघ्नांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 5 verse 1 सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी, म्हजे बोबेचो ताळो आयकून घे, म्हज्या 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 राया, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, आनी म्हज्या देवा, म्हज्या राया, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, आनी म्हज्या देवा, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता. Psalm chapter 5 verse 3 सर्वेस्परा, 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 सकाळीच्या वेळार, सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय, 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 तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळीच्या वेळार, सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती, म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता, तुजे मुखार दवरता, म्हजी विनंती, म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता, तुजे मुखार दवरता, म्हजी विनंती, म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता, तुजे मुखार दवरता, आनी तुजेर, आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता, म्हजी नदर लावन रावता, आनी तुजेर, आनी तुजेर, आनी तुजेर, आनी तुजेर, आनी तुजेर, आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता, म्हजी नदर लावन रावता, म्हजी नदर लावन रावता. म्हजी नदर लावन रावता. Psalm chapter 7 verse 1 सर्वेस्परा म्हज्या देवा, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजे थंय हांव आसरो घेता, तुजे थंय हांव आसरो घेता, तुजे थंय हांव आसरो घेता, तुजे थंय हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजे थंय हांव आसरो घेता, तुजे थंय हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजे थंय हांव आसरो घेता, तुजे थंय हांव आसरो घेता, तुजे थंय हांव आसरो घेता. तुजे थंय हांव आसरो घेता. Psalm chapter 7 verse 10 देव म्हजी ढाळ, देव म्हजी ढाल, देव म्हजी ढाळ, देव म्हजी ढाल, तो म्हाका राखता, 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 तो म्हाका राखता. तो म्हाका राखता. देव म्हजी ढाळ, देव म्हजी ढाल, तो म्हाका राखता. तो म्हाका राखता. सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर, सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर, Psalm chapter 7 verse 17 सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर, सर्वेस्पराच्या नितीवंता खातीर, सर्वेस्पराच्या नितीवंतपणा खातीर, सर्वेस्पराच्या नितीवंतपणा खातीर, हांव ताका अर्घा दिता, हांव ताका अर्घा दिता, हांव ताका अर्घा दिता. हांव ताका अर्घा दिता. भोववर्त्या देवाच्या, भोववर्त्या देवाच्या, भोववर्त्या
भोवरत्या देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता स्तुती गायता भोवरत्या देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता भोवरत्या देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता हालेलुया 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 हालेलुया. क्रिस्ततय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाटीनो आनी भुरग्यानो, हर एक आमचो दीस आमी संतोषान उल्हासान आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग अनभोगसून तो साकोन पळोवन आमचो दीस आमी सुरू करूंक आशेता. कित्याक आमच्या सगळ्या दिसाच्या राटावळी मदें, जबाबदारी मदें, चोर आमच्या कामा मदें आमी देवाचो मोग अनभोगसून आमचें जिवीत आमी सारलें जाल्यार ताचे वरवीं वर्तें बेसांव दुसरें आमच्या जिवितांत ना मोगाचें. आयच्या सकाळीं आमी नियाळ करूंक आशेता देवाच्याच त्या आटापूंक नोजत आसल्या मोगा वयर. आनी हें देवाचें उतार आमी विसरून काडलां. किर्तन 103 11वी वळ, Psalm 103 verse 11. पृथ्वे वयर आकाश जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतल्या थंय ताचो मोग. मोगाच्यानो आमी सर्व देवाचो मोग करची मनशां. कित्याक जेजून ताकाच त्या कुर्सार अर्पून आपणाकच बलिदान जावन भेटोवन तिसऱ्या दिसा जिवंत जावन आमकां हर एकल्याक देवाची भुरगीं जेजून केल्यात. आमी देवाची भुरगीं जाल्ल्यान देव आमचो विशेष आटापूंक नजत असलो मोग तो आमचो करता. आनी वो मोग विंचून काडिल्ल्या इस्रायल परजेन तांच्या जिवितांत अनभोगसिलो. आनी इस्रायल परजेन देवाचो मोग इतल्या विशेष मापान अनभोगसिलो की देवाचे उतार आमकां सांगता, पृथ्वे वयर आकाश जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतल्या थंय ताचो मोग. आमी जाणाव पृथ्वे वयलो आकाश कितलो उंच आसा म्हणून आमकां मेजूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार कितले वयर आमी वेता तितले वयर गेल्या उपरांतय आमकां तसो आकाश दिसता. आयले वर्स भारत देशाचो एकलो मनीस एकदम आकाशा वयर उंचायेर आसच्या इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाक गेलो आनी ताचो संतोष इतलो व्हरतो की मोगाच्यानो. कित्याक तो आकाशा वयर तो गेला त्या स्पेस स्टेशनाक. पूण त्या स्पेस स्टेशनात तावनी तो मनीस वयर पळयता जाल्यार ताका दिसता आनीकी वयर आसचो आकाश. आनी देवाचो मोग किर्तनगार आमकां सांगता, पृथ्वे वयर आकाश जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतल्या थंय ताचो मोग वयर. किर्तनगारान हेय अनभोगसिल्लें की ताणें देवाचो मोग अनभोगसिलो केदाळा तो देवाक भियोवन चल्लो. देवाक भियोवन चलचें म्हळ्यार कितें मोगाच्यानो? देवाक भियोवन चलचें म्हळ्यार आमी जीवदाळीक या वाघाक भियेल्ली बरी न्हय, बिलकुल न्हय. देवाक भियोवन चलचें म्हळ्यार ताणें आमकां दिल्ले ताचे 10 उपदेश आमी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत मोगा काल भावार्था काल आमी पाळचे. केदाळा देवान दिल्ले 10 उपदेश आमी भावार्था काल मोगा काल पाळटाव. त्या दाळा आमी देवाक भियोवन आमी चलताव. आनी त्या दाळा
देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी चड आनी चड मापान अनुभवसिता. पूण आमी उडास दवरया की आमी मनशाक आसताची मनशां जाल्ल्यान, अस्कत मनशां जाल्ल्यान केदाळा आमच्या जिवितांत समस्या येतात. जावंक पुरो पिडेचे समस्ये, जावंक पुरो प्रायेचे समस्ये, जावंक पुरो पयशांचे समस्ये, जावंक पुरो विविंगड संबंधांचे, विविंगड वायट सवयांचे समस्ये आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार, या आमच्या मोगाच्या मनशांते आयिल्ल्या वेळार आमकां देवाचो मोग अनुभवसूंक तितलो सुलभ ना. पूण आमकां आमच्यान देवाचो मोग अनुभवसूंक जायना जाल्यार देव आमचो निरंतरी मोग करता. मोगाच्यान देव आमचो निरंतरी मोग करता. देव आमकां आसले बरी आमच्या तालेंता सांगता, आमच्या उणेपणा सांगता, आमच्या संतोषा सांगता, उल्हासा सांगता, आमच्या जिवितांतल्या कश्टां सांगता, दुखां सांगता. जेजू देव आमकां आसले बरी तो स्वीकार करता आनी आमचें जिवीत ताच्या मोगान तो नेटयता. देखून आमी आमच्या जिवितांत विविंगड समस्या असल्यार, विविंगड पिडा शिडा, विविंगड दूख असल्यार तांचे मदें आमी देवाक वेंगोन, देवाक चिडकोन, जेजूक चिडकोन आमी रावल्या जाल्यार, देवाच्या बायबलांतल्या उतराक आमी चिडकोन रावल्या जाल्यार, आमच्या खासगी मागणे करून आमी आमचो संबंध देवा सांगता आमी दवरलो जाल्यार देवाचो मोग आमी आमच्या जिविताच्या हर एका घडये अनुभवसितल्या. ह्याच भावार्थान आयचो हो दीस आमी सुरू करया. एक गीत गावन आमी देवाक हरसिया ताच्या मोगा खातीर, ताच्या मोगान ताणें आमकां हर एकल्याक नेटयल्ल्या खातीर गायन गावन आमी ताका हरसिया वंदिया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आयकोवया. रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयता, तुका आपयता. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून बसच्या. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून बसच्या. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयता.
पावून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी सबारतें पतावन एका भुरग्याच्या देण्या खातीर राखून आशिल्ल्या आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां साम चॅप्टर 127 वर्स 3, साम चॅप्टर 113 वर्स 9, लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. हांव आनी म्हजो घोव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या सक्तेन आमकां एक भलायकेवंत भुरगें फावो जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. निशा म्हणली बहीण कुवेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा सबारतें पतावन हांव एक 2 BHK एपार्टमेंट पळोवन आशिल्ली. कितलें सोदल्यारय म्हाका एक बरें एपार्टमेंट मेळनासलें. त्या वेळार हांव कतिश्ट जाल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आनी देवाच्या सक्तेन म्हाका एक बरें घर फावो जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. आतां आमी कीर्तन 18 एक पहिल्या वळींतावन 6व्या वळी म्हणसर साम 18 वर्स 1 to 6 आमच्या काळजाच्या गुंडायेतावन उत्साहान सांगून देवाचें उतार उत्साहान सांगून एक कुटाम जावन ह्या कीर्तना संगाता आमचो दीस आमी सुरू करया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आयकून आमचो भावार्थ देवाच्या मोगा वयर आमी वाडोवया चडोवया. Psalm 18, 1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता. आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत रावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. बेर्ता म्हणली बहीण ताणेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक सायड कठीण दूख आशिल्ली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या
पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिकून आशिल्लो आनी त्या वेळार ताच्या फर्स्ट सेम एग्जामान ताणें बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या मरी म्हज्या पुता सांगाता उसार नासली. आनी तशेंच ताचें रिजल्ट आयलें. तो एका सब्जेक्टान फेल जालो तरी पूण हांवें देवाचेर आशिल्लो भरवोसो सांडूना. आमी ते पेपर रिवॅल्युएशनाक घालें. त्या वेळार आमी कळनासतना 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव आनी म्हजो पूत दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ल्या. आज्या पितरान म्हणल्या बरी रिवॅल्युएशनाक घाल्लें पेपर पास जावन आयलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्मायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. सर्गीच्या बापा, तुका आमी अर्गां होगलाप दिता. आयच्या सकाळीं तुज्या मोगा विशांत तुजेंच उतार आमकां फावो करन. तुजो मोग तो अपार, तुजो मोग तो विस्नार, तुजो मोग आकाशा वयनी उंच आसो. तुजो मोग आमच्या संगाता निरंतरी तूं आमकां फावो करन आसाय म्हणलें दाखोवन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता बापा. आनी आयच्या ह्या दिसा आनी आमच्या जिविताच्या हर एका दिसा तुजो तो अपरिमीत मोग, तुजो तो विस्नार मोग आमच्या जिवितांत अनभोगसून तुजो मोग करन, एकामेकाचो मोग करन आयचो हो दीस पाशार करूंक आनी आमचें जिवीतच पाशार करूंक तुज्या कृपेच्या बेसावांनी तूं आमकां नेटय म्हूण आमी मागता. अब्बा बापा, आमी तुका समर्पण दिता. आयच्या दिसाच्यो सोर आमच्यो राठावळी, सोर आमची कामां, सोर आमच्यो जबाबदाऱ्यो अब्बा बापा तुज्या पुता जेजूच्या स्पिरितान आमकां नेटय आनी तुंच वो दीस आमचे खातीर तूं चलोवन व्हर आनी आमचें जिवीतच अब्बा बापा तुज्या मोगान नेटोवन तुंच सांबाळ म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान, मरिये मायेच्या विनातेन, सर्गावेल्या सोर संत भक्तांच्या विनातेन, प्रत्येक तरान सांत पाद्रे पियो सांत रिजर्व कलकत्ताच्या विनातेन आमी मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगाचेनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या पर्यंत आसात. आज थावन 7 दीस 2:45 to 4 o'clock पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन बरवर्षाची यात्रिका ह्या विशयाचेर आसतले. बरवर्षान आनी भवार्थान सक्रामेंतांत असले जेजू लागीं आमी मागया. तशेंच मगाचेनो एक विशेष कळोवणी ह्याच शुक्रारा 3:15 ते 4:30 वरां पर्यंत डिवायन मर्सी चर्च रामदेव पार्क मीरा भायंदर ईस्ट हांगासर एक वर्ते आराधन मांडून हाडलां. एक विशेष मांडावळ व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. समयाची दैवीक आशिर्वादां आमी जावन घेवया. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. तशेंच मोगाचेनो प्रत्येक जावन एक विशेष कळोवणी युरोप टूर 2025 मांडून हाडला. ह्याच ऑक्टोबराच्या 20 आनी 6 तारखेर थावन परत म्हणटा युरोप टूर मांडून हाडला. ऑक्टोबराच्या 26 तारखेर थावन इटली, व्हॅटिकन, फ्रांस, स्पेन, पोर्चुगल हे सगळे सिटी ह्या टुरांत कवर जातले. आसक्त आसल्यांनी तुमची नांवां 9082662636 ह्या नंबराचेर धाडी येता. परत आमी म्हणटा आसक्त आसल्यांनी तुमची नांवां 9082662636 ह्या नंबराचेर धाडी येता. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी, कृपेनी आनी बेसावांनी बरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सबार तेंपातावन एलर्जीक शेळ आसली. कितलें वखद केल्यार तें गूण जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना उसार नासल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आसल्या जेजू मरिफात ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तो आतां बरो आसा. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 41 वर्स 3. तो पिडेन पडून हंतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती
ती म्हणटा मुझे एक घर जावचें आसलें आनी ते घराचें काम बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसलीं. आज्या पितरान म्हणल्या बरी कितेंच अडकळ नासतना म्हजें घराचें काम बऱ्या रितीन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6:9 मुझे विनतेक सर्वेस्पोरान कान दिला, सर्वेस्पोर मुझे मागणे मानून घेतलो. प्रेज द लॉर्ड. सविता म्हणली बहीण किन्नी गोळीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 2 वर्सां आदीं म्हजो घोव सरिल्लो आनी त्या वेळार म्हज्या नांवार मस्त लोन आसलें. तेन्ना म्हाका कितें करचें म्हणून कळनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासलीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हाका एक वाट दाखय देवा म्हणून हांव दिंबयेर पडोवन मागोन आसलीं. आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका बँकांतावन इल्ले टायम मेळोन म्हजी प्रॉपर्टी हांवें सेल करून आतां तें म्हजें लोन संदयलां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 9:8 तुमची तें सगळीं देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. प्रेज द लॉर्ड. डेफनी रेनिशा म्हणली बहीण दुबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव साबार तेंपातावन ट्राय करन आसलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9, किर्तनांत अध्याय 18:2, किर्तनांत अध्याय 40:6:1. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव धन्य देवा लागीं मागोन आसलीं. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी एक दीस म्हाका इंटरव्यू नासतनाच एका कंपनींत सिनियर पोस्टाचें काम म्हाका आतां फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार.